इश्टानो, शिंपयेंतली मोतयां 301 आतां हांव तुमचे मुखार दवरतां. युरोपांतल्या एका गांवांत एकलो शेतकार आसलो आनी तो बटाटे रोयतालो. पूण हो शेतकार जिवितांत सदां कोडसाणेन भरलो मनीस. ताच्या तोंडान केन्नाय अशें बरी उतरां शिनात. म्हणजे तो गाळी सवतालो म्हणून न्ही, पूण सदांच फुरफुरपी मनीस असो खुशालूच ना जिवितांत. आनी हाका लागून उरलेले शेतकार ताचे तावन पयसच रावताले. एका वर्सा बटाट्याचें बरें पीक जालें ताका आनी भरपूर पीक जालें. आतां त्या गांवचो पाद्री असो ताका मेळूंक म्हणून आयलो आनी त्या पाद्रीक ह्या शेतकाराची चाल खबर आसा. ताणें त्या शेतकाराक म्हणलें, ह्या वर्सा तरी तूं बरोच खुशाल आसतलो, कित्याक तुका बटाट्याचें पीक भरपूर मेळ्ळां. तेन्ना तो शेतकार म्हणटा, हय पीक जालां, पूण कितें करूं? म्हज्या दुकरांक खावंक घालुया म्हणल्यार एक तरी कुसलो बटाटो ह्या वर्सा म्हाका मेळूंक ना. पळया, त्या शेतकाऱ्याक त्या वर्सा व्हडलें पीक मेळ्ळें, भरपूर पीक मेळ्ळें. खुशाल जावंक जाय आसलें ताणें, देवाक वाखाणूंक जाय आसलें, आर्गां दिवंक जाय आसलीं. ना, तो दुखी. कित्याक? ताचे दुकर आसात, दुकरांक खावंक घालूंक जाय म्हूण कुसले बटाटे नात खंय. त्या शेतकारा भाशेन केन्ना केन्ना आमी तशेंच वागता. जें कितें आमकां देवान दिलां ताचे पासत आमी देवाक वाखाणिना, देवाक आर्गां दिना. जें कितें देवान म्हाका दिवंक ना तें चिंतून आमी रडटा, नाजाल्यार देवाचेर आमी पुरपुरता. ताका दिलें, म्हाका दिवंक ना, ताचें तशें जालें, म्हजें अशें जालें. आमचें सदांच लक्ष जें कितें आमकां मेळूंक ना, आमचे कडेन ना, ताचेर केंद्रीत जाता. हाका लागून कितें जाता? आमच्या जिवितांत खरी खुशालकाय येना. खरी खुशालकाय मेळूंक गिरेस्तकाय आसूंक जाय अशें ना, खूब दुडू आसूंक जाय अशें ना, तुका व्हडलें शिकप आसूंक जाय, डिग्री आसूंक जाय, तुजे कडेन व्हडलो बंगलो आसूंक जाय, व्हडली गाडी आसूंक जाय अशेंय ना. खरी खुशालाय येता तुजे लागीं कितें आसा तातूंत तूं दादोसकाय सोदताय. हाचो अर्थ असो न्ही तुवें जिवितांत वयर सरूं नये, तुका एक बरी गाडी जाय, एक बरो बंगलो जाय, बरें आसा. पूण त्यो वस्तू जर तुजे कडेन ना, तुवें दुखी जावची गरज ना. कित्याक तुजे कडेन आसा न्ही, एक घर आसा, कसलेंय जावं, एक घर आसा न्ही. कितल्या लोकांक गरज ना. तुका सदां जेवण मेळटा न्ही, देवाक आर्गां दी. कितल्या लोकांक सदां जेवण ना. तुजे कडेन न्हेसूंक पांघरूंक आसा, कितल्या लोकांक तेंय ना. म्हणटच जें कितें आमच्या लागीं आसा, जें कितें देवान आमकां दिलां तातूंत आमी सूख सोदूंक जाय. सूख म्हणलें अशें तें कितें अशें भायर मेळना. सूख आमचेच भितर आसता. तें चिंतप. चिंतल्यार हांव सुखी आनी चिंतल्यार हांव दुखी. सूख आनी दूख आमीच आमचे भितर हाडटा, तें भायर सून येना. म्हजें चिंतप जर तर सारकें आसा तर हांव सदां सुखी आसता. आनी म्हजें चिंतपच जर तर चुकीचें आसता, नकारात्मक आसता, निगेटीव आसता, तर हांव जिवितांत दुखी जाता.
इतलें सोंपें. तर आमच्या जिवितांत आमकां कितें जाय? त्या शेतकारा भाशेन सदां रडप आनी हेरांतान पयस रावप, वा दुसरी आमचे तान पयस गेल्ली आमकां जाय, वा सकारात्मक चिंतप आपणावप. सदांच आमी आमच्या जिवितांत खुशाल जिवप, दुसऱ्यांकय खुशाल दवरप हें जाय. विंचोवणी आमची, आमी ताजी विंचोवणी करची पडटा. म्हणटच आमी सदां आमच्या जिवितांत खुशाल रावुया, हेरांकूय खुशाल दवरुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.